morning, our YouTube family. I hope तुम्ही सगळी बरे आहात and welcome back to our channel. Good morning, everyone. आणि आम्ही आता ब्रेकफास्ट केला आणि ब्रेकफास्ट आयज हांवें कांदा पोहा केल्ले कित्याक वेजिटेबल नासलोले सो कांदा कांदा पोहा केले बरें जालें रे हय आनी आतां मातशें केपें वयता वेजिटेबल्स हाडपा आनी फ्रुट्सूय न्हय आमकां सो तें हाडटाय कित्याक आतां ताका मातशें फीट करपाचो बेगीनूय ताका लागून आनी आयज आवोकाडो शेकूय कोण दिवपाक काल हांव नासलोलें सो हांवें करूं ना खाली हांव बाजारान मडगांवसान पिन येयलोलें आवोकाडो शेक सो मेळटाय आमी तुमकां मागीर आनी गलू खंयसून न्हिदो ना गलू वेज गलू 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 स्लिपी चला मागीर मेळटा तुमकां हांव थंय रांदपा म्हूण सकयल येयल्लें आनी तेन्ना अनुषागे मामा थंय आमकां सामोसा घेवन येयल्या आनी तांकां आयज ऑर्डर आहलो खंय सामोसाची आनी तेश कोन्न ऑर्डर बीन आसल्यार केन्ना एक्स्ट्रा जाल्यार आमकां हाडून दिता आनी तुमकां केन्ना कोणाकूय लायक हिंगा केपें जावं खंय लागीं रावताय आनी कसली ऑर्डर बी दिवपा जाय सान्नां आनी चिकन रोल आनी कितें कोत्ता रे ते भरपूर आयटम कोता सो तुमकां केन्ना कितें जाय जाल्यार तुमी ताका ऑर्डर दिवपा जाता आनी बरी रिजनेबल प्रायसान दिता ते आनी तेगे सगळें बरें आसता लायक अनहायजिनीक बी कांय ना सगळें हायजिनीक तेगेलेंचें आनी आतां हांव रांदपा तयारी कोत्ता शीतकडी कोत्ता आयज आनी मुगे घोवाचो गिटार घेना सो सी ऑल हांवें आतां रांदून बी वयर येयलें आनी आयज हांवें बेगीन रांदलें गरमी चड जाता सामकी आनी येदो मॉर्निंग हांव वेजिटेबल्स हाडपा म्हूण गेल्लें वेजिटेबल तेंगे गाडी येवना सो केपें मार्केटाकूय मेळना म्हाका आनी थिंग आमगे सकयल आहा थिंगाय वेजिटेबल्स मेळना सो आयज वेजिटेबल्स ना आनी आतां वयताय आमी शुगर केन ज्यूस पिवपा वयताय दोगांनी आनी गलवान दोगांय लाग मत शुगर केन ज्यूस पीन येताय आनी तशी मागीर वेजिटेबल्सूय हाडपा वयताय आनी मागीर मेळटाय आमी हाय पुजू डार्लिंग हाय पुजू ओ येस येस व्हाट हॅपन मम्मा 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 केम येस Yo, go up go up come here. go up Come up. come what are you doing there huh Stretching. Come up. hi galu monkey came re monkey पालक 15 रुपये कड़ी पड़ने ये 15 का है दो है ना 25 दो और ये दो आमी लंच बी करून आतां मातशें रेस्ट कोत उठोवली न्हिदोय आनी आयज आमी फिजिओ बरें गेल्ले कित्या सारको भायर काळोख केलो आनी गडगडूय माता आनी गलू सुणोसो पट म्हूण आमी गेले न्हय कित्याक त्या गडगडाक मातशें भिता आनी पावसूय झडपा लागलो आतां अरावंड 4 o'clock जालें थंय आनी आयज मुगे घोवा पॅनकेक खावपा जाय खंय सो आतां ताका चाय गो कितें करूं खंय म्हाका सांगता हांवें चल पॅनकेक कोन्न दिता म्हूण आनी आतां हांव वयता पॅनकेक करपा आनी मागीर मेळटा तुमकां
गुड इवनिंग आयच्यू फॅमिली. आमी आतां येदोळ हें कोन्न च्या बी पिवन मागीर हांवें डिनर रेडी केलो. डिनरा आयज सोया चंक्स शाकुती केले आनी आतां आमी न्हांवन बीन रेडी जाले. आतां 7:30 जावन गेली चोय आनी आमी आतां तेर्सा वयतलीं थिंगा सेंट एंथनी थिंगा नोविना तेस जाता तेगे काजना थिंग वयता आनी मागीर मेळटा. आनी आयज आमी कांय शुटू केलें ना कित्याक पावस येतालो सामको आनी गलूकूय भायर वचोंक मेळना. गलू बेजार जालोले आपल्या भायर बीन उरना म्हूण. सो मागीर तेर्सा सावन येयलें मागीर मेळटाय तुमकां. आमी तेर्सा सावन डिनर बीन केलो आनी तेका सोया चंक्सा शाकोती बरी लागून खंय गलू कमया. आनी आयज आमी फिजिओ बरें बीन कांय असो ना कित्याक पावस पडटालो आनी सकाळो कोन्न गुडगुड मारतालो आनी गलू मेकल्या सोण असो पडटा म्हूण आमी वचोंकू नाय आनी तेका भायरूय व्हरोना आयज कित्याक पावस भरपूर चडला ही सायडीन. आनी दॅट्स इट फॉर टुडे. आनी आयज हांवें क्लासीस केले जाय टायमार कित्याक म्हाका हेडेक जाता. एक्चुली म्हाका SSC आसता थंयसान पळोवलें आनी हांव घालतालें पडलें स्कुला भुरगीं साडयता म्हाका तेका लागून हांवें घालपाक सोडलें. मागीर मदें मदें घालतालें हांव आनी मुगे घोव बीन एवरी टायम म्हाका तापयत मागीर गायना म्हूण आनी मागीर हेडेक जाता म्हूण बोवाळ मारता म्हणटा हांव. आनी लास्ट इयर हांवें न्यू क्लासीस केल्ले. आनी एक सबस्क्रायबरान म्हाका विचारलोलें की गलू आमी कितें जेवण घालताय काय म्हूण. सो गलू आमी हें घालताय करी पीस हाचो ते आनी रायस घालताय आनी ते बेश्टे बॉयल कोत्ताय आमी तेका इल्लेशें सॉल्ट घायन कित्याक पयलीं आमी तेका एक्चुली हें बीन जिंजर गार्लीक पेस्ट बी लायन हें कोतालीं हल्दी पावडर घालून. मागीर एक दीस तेगे डॉक्टरान सांगिल्लें की तेंकां कलर्ड फूड बरो न्हू म्हूण तेंगे हेल्था. सो आमी ते बेश्टे बॉयल कोत्ताय तेका आनी हे सूपूय कोत्ताय तेका आमी हेजे वेजिटेबल घायन चिकन सूप तोय कोत्ताय. आनी तेका एक्चुली वेजिटेबल लायक ना बट तितून हांव मागीर सगळें रायस आनी सगळें मिक्स करून कुकरान सिटी काडटा 2-3 मागीर तेदोन हाडटाय मागीर ती मातशें पेस्ट आसतात न्हू वेजिटेबल्सू. आनी बीफ किमाय घालताय तेका आमी आनी पनीरूय केन्ना केन्ना पनीर बेश्टे फ्राय करून पनीरूय दिताय. ते फेवरेट तेगेलें सगळें. सो हेंच तेगे जेवण आसता. लायक आमी 2 दीस करी लिव्स दिले जाल्यार मागीर 2 दीस तेका सूप तेश कोन्न दिताय. ते मातशें बोर जाता मागीर जेवपाकू बंद कोता सदां सेम सेम दिले जाल्यार. And that's it for today. I hope तुमकां आमगे हो व्लॉग लायक जातलो. प्लीज डू लायक शेअर एंड सबस्क्राईब टू आवर चॅनल and thank you so much for all your love and support and keep supporting us like this only. आनी गलू पोतून जेवपा लागोलें थोडें उरलो तेगेलें. And till then, good night and मोगासू.